go and sip, go and sip. Piena Stona. Chief Minister Pramod Sawant said it was government's aim to complete 25,000 vaccination on Prime Minister Narendra Modi's birthday. Referring to statement by GPCC President Girish Sorankar that he had not taken any vaccine till date, Sawant said one should not play politics with the vaccine. Instead, such leaders should encourage people to take the vaccine. The vaccine had been certified by national and international agencies, Sawant stated. 25,000 of vaccination गोयात आज पुराय जावपाचे खातीर आमचो प्रयत्न आसा बट लोकांनी येवन फुडें येवन घेवचे विलिंगनेस थोडे जे आहा आपूण घेवना बिंगना तुमी सांगपाची गरज आसा म्हाका दिसता तेच म्हणटा तो म्हणटा सांगपाची गरज सर्टन डाउट्स म्हणटा तो पर्यंत वॅक्सिनेशन घेयना तो पर्यंत कोरोनाचेर मात करचे ना अशा पद्दतीचे जर मानसिकता दवरली आसत जाल्यार वॅक्सिनेशन पुराय जावचें ना आपूण एकटोच रावतलो 100% कशें जालें काय आमकां विचारतलो पळय न्ही ही मानसिकता आसची न्ही अशें म्हाका दिसता ही थोडीशी नेगेटीव्ह मेंटेलिटींतल्यान भायर सरून लोकांक भायर काडात की वॅक्सिनेशन घेया म्हणून हिचूर आनी राजकारण करूं नाकात राजकारण करपा खातीर जीव वाचोवप म्हत्वाचो आसा जेका जगांत एप्रूव्ह केले जेका देशांत एप्रूव्ह केले ताका कसले डाऊट आहा म्हाका कळना त्याच्या तुमच्यानी हे डाऊट सगळे काढून सगळ्यांनी ह्या देशसेवेच्या देशकार्यात सहभागी जाय म्हणून कोरोना आमी म्हाका दिसता मात करुया ह्या कोरोना हांगासलो वचपा खातीर आमी सगळ्यांनी वॅक्सिनेशन घेवप गरजेचें For Prime Video Journalist William Rodriguez Pancham.